नमस्कार, माझे नाव अक्षय सळगावकर. हा या मंडळाचो सेक्रेटरी. माझ्या वांगडा हा आमचो ट्रस्टाचो खजिनदार पवन नावेलकर, तसेच मंडळाचो खजिनदार राजा शेटये. मागीर आमच्या वांगडा हा नीलम शेटये तसेच गौरी कुंडलेकर. आता सांगपाचें म्हटल्यार आमची हांगा 27 तारखेक हांगा स्थापना जाली. तशेंच हांगा 5 दीस सारके बऱ्या भशेन कार्यक्रम घडोवन येयले. बरी पुजा जाली. तशेंच हांगा कार्यक्रम जाले आनी आयच्यान आमचो 6वो दीस. 6व्या दिसाच्यान आमी हांगा प्रोग्राम सुरू करता. आयज सगळ्यांक पयली प्रोग्राम जालो आमचो ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, चित्रकला स्पर्धा. हितूर आतां ती चित्रकला हांगा चालू आहा. आतां 5 जाला. आमी 4 सुरू केल्ली. ती आतां भुरगीं हांगा बरी भुरगीं येयल्ली आहा म्हापशेची. ती चित्रकला स्पर्धेन भाग घेतला तेंच्यांनी. ती हांगा ड्रॉइंग काडटात. तशेंच फाल्यां पाककला आसा. महिलांक खातीर पाककला आहा, बार्देस मर्यादीत. तशें पाककला जावन मागीर एज्युकेशन कॉम्पिटिशन आहा. म्हापशेची जितकी स्कुलां आहा तितके आमी हांगा एज्युकेशन कॉम्पिटिशन दवरलेलें आहा. तशेंच तेज्या मागीर आमी हांगा फॅन्सी ड्रेस दवरलेलो आहा, ऑल गोवा फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन. अशें आमकां अख्ख्या गोंयसून बरी पार्टिसिपंट येयल्लेली आहा. तशेंच 8व्या दिसा हांगा डान्स कॉम्पिटिशन आसा. त्या डान्स कॉम्पिटिशनाक आमी 1 म्हयन्या पयलीं हांगा ऑडिशन घेतलेलें आनी आतां आमचे हांगा तें कॉम्पिटिशन जातलें, ऑल गोवा कॉम्पिटिशन. तशेंच मागीर 9व्या दिसा हांगा स्थायीक कलाकार जे आमचे हांगा भुरगीं आहात, सगळीं ल्हान भुरगीं आहात, तेंचे आमी हांगा आमचें मंडळ तेंचें नाटक बसयता. ती भुरगीं फुडें सरतात, आमचे बरे पैकी नाटक करता. 1-2 म्हयने प्रॅक्टीस करतात ती नाटकां. तशें नाटकाचें नांव आहा तुज्या मोगा खातीर. हें बरें नाटक बरयल्लें आसा. अख्ख्या म्हापशेकारांक मागता की तुमी मुद्दम हांगा पळोवंक येवचें. तशेंच 10व्या दिसा सत्यनारायणाची पुजा आसतली. तसोच 1 ते 3 महाप्रसाद आसतलो. आनी मागीर रातच्या 9:30 हांगासरले स्थायीक कलाकार जे आमचे हांगा मंडळाचे जावं मेंबर्स आहा ते आमचे हांगा नाटक करता. वार्षिक आमी हांगा नाटक करता. आनी नाटकाचें नांव आहा हो शाणू कोण. हें नाटक बसयता पवन आमचो खजिनदार. हो नाटक बसयता. हेणी आमच्या हांगासरल्या सगळ्या वाड्या वयल्यान सगळ्यांक घेवन हें नाटक करता तो. हें नाटक पळोवंक मुद्दम येवचें 10व्या दिसा रातच्या 9:30. आनी 11व्या दिसा हांगा आरती जातली. मागीर महाप्रसाद डोनेशन कुपनाचे हांगा ड्रॉ जातलो. ड्रॉ आसतलो आमचो 4. तशेंच मागीर 5 आमची उत्तर पुजा आसतली. मागीर आमी संग पावणी आसतली. मागीर तेज्या मागीर आमी आरती करतले आनी 8 आमी हांगा गणपती भायर काडटले. असो आमचो हो कार्यक्रमाची रुपरेशा आसा. तरी सगळ्या भाविकांक, अख्ख्या म्हापशेकारांक तशेंच अख्ख्या गोंयच्या लोकांक आमी मागता की हांगासर येवचें, देवाचें दर्शन घेवचें. तशेंच आमी हांगा देखावो केल्लो आहा. तो देखावो पळोवचो. अंदाजस्तुराचे महादेवाचे आदारीत हो देखावो केल्लो आहा. तशेंच आमी हांगा जें डेकोरेशन केलां तेजेर आमी प्रत्येक गोंयन ज्यो सावथ गोवा जावं नॉर्थ गोवा जितको देवी आहा पळय तेंचे आमी हांगा फोटो घातलेले आसा. तशेंच आमी म्हापशेचे जितके आमचे देव आहा ते आमी हांगा फोटो दाखयल्ले आहा. हे मुद्दम तुमी येवचें आनी हांगा दर्शन घेवचें. आनी शेखर नायक आमचे हांगा वर्सान वर्स येता, आमचे हे घेता, व्हिडियो घेता. आमची खुबशी प्रसिद्धी तेणीन केल्लेली आसा. तेका आमी धन्यवाद मागता आनी आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही आता पळयला आसतले की अक्षय साळगांवकर जो आमचो ट्रस्टाचो सेक्रेटरी जावन आसा, तेणी आता तुमकां आख्खी माहिती दिल्लेली आसा. आयच्यान जो कार्यक्रम 6व्या दिसाच्यान सुरवात जाला तो 11व्या दिसा पर्यंत कितें कार्यक्रम हांगा आसतलो ते सगळे अक्षय साळगांवकरान आतांच तुमकां सांगलेले आसा. आणि तुम्ही पळयता आसतले हो चॅनल जो आसा तो श्री बाबा आमचो शेखर नायक यूट्यूब चॅनल, तेजे वयल्यान आमकां तुमकां सांगिनशें दिसता की हांगासर जो सार्वजनीक सांस्कृतिक गणेश मंडळ ट्रस्ट, जेका नांव स्पेशली जावन आसा अंसाबाडचा राजा, हो आख्ख्या म्हापसान फेमस आसा. असो हो अंसाबाडचो राजा, तेजो आयज 6वो दीस. आनी आयज 6व्या दिसा हांगासर तुम्ही पळयता आसतली ही सगळी माणकुली भुरगीं हांगासर ड्रॉइंग काडटा, चित्रकला. ही चित्रकला स्पर्धा आयज हांगासर 4 सुरवात जाल्लेली आनी तांकां म्हाका दिसता 5:30 पर्यंत ती काबार जातली. आनी तुम्ही पळयता आसतले त्या भुरग्यांची पालक सुद्दां येयल्लेले आसा. ह्या सायटीन सगळीं जाणां पालक बसलेले आसा. तशेंच हे आमचे रंजिता बाय आसा. तशेंच नीलम शेटये जे आमची महिला अध्यक्ष जावन आसा
तशीच वालावलकर बसलेले आसा, दिलीप बसला आणि ट्रस्टाचो अध्यक्ष जो सुरेश रेडकर तो दीस रात भरपूर मेहनत घेता. आयज 1 म्हयनो जालो इतली मेहनत घेता की आपलो काम धंदो सोडून तो हांगासर टेबलार ह्यो लॉटरी विकपाक बसलेलो आसा, जेका आमी नांव दिल्लेलें आसा महाप्रसाद डोनेशन कुपन. सार्वजनिक सांस्कृतिक गणेश मंडळ 2 लाख आसा, 1.5 लाख आसा, 1,22,000 आसा, 1,11,000 आसा, 55,000 आसा आणि 1 ती 5 कॉन्सुलेशन प्रायजा 11,111 आसा. तशीच सेकंड कॉन्सुलेशन 15 प्रायज आहा 5,555 अशी. अशी हो हांगासर ही लॉटरी सुरेश रेडकर जो ट्रस्टाचो अध्यक्ष इतलो तेज्या माथ्यार भार आसा की तो हांगासर ह्यो लॉटरी विकता आणि ते जे पयशे येतले तितूनसून आमी हो कार्यक्रम हो हांगासर घडयत आसता. तशेंच आमकां म्हापशेचे खुबशे लोक व्हडले डोनेटर ते आमकां डोनेशन हांगासर दिता आणि हो कार्यक्रम हांगासर सुरळीतपणे जायत वयता. तशेंच तुमी फुडें पळयता आसतले की हांगासर हे शिवानी म्हापशेकर हे भरपूर मेहनत घेता. हांगासर जे आमचे चित्रां केल्लेले आसा तेका न्हेसोवपाचें काम सगळे शिवानी म्हापशेकरान केल्लेलें आसा. पळयतात तुमी हांगासर चित्रां ही हे सगळे न्हेसोवपाचें काम तेणीन आमच्या बायन केल्लेलें आसा. तशेंच तुमी आसा अशेंच फुडें फुडें येयले न्हू, हांगा पालक सगळे बसलेले आसात पळयात. आणि हर रोज हांगासर पुलीस आसता. आमकां सकाळी 8 ते 2 पर्यंत पुलीस दिल्लेलो आसा. तसोच 2 ते 8 पर्यंत आसता आणि रातची 8 ती सकाळची 8 पर्यंत 2 पुलीस हांगा आसता. आणि हांगासर आमी श्रीपाद एंडे म्हणून एक आमचो मनीस आसा तो रातचो हांगासर आमच्या गणपतीची देखभाल करता. असो आमचो हांगा कार्यक्रम सुरळीतपणे चलता. तशेंच तुमी पळयता आसतले फुडें फुडें येयले न्हू, हांगासर सगळे लोक आपले वेवस्थीत सगळे पादत्राणे बीन सगळे दवरून आमच्या देवदर्शन घेतात. आणि हांगा पळयलां आसतले तुमी आमचे म्हापशेचे फामाद अशे SS कॅटरिंग जे ओनर जावन आसा बाब प्रदीप रोहिदास शेटये तेंचे SS कॅटरिंग तेंच्यांनी हांगासर ह्या आतां 6व्या दिसाच्यान हांगासर आपले कॅटरिंगाचे तरेतरेचे पदार्थ हांगा सुरवात केलेले आसा. आयच्या दिसा तेंच्यांनी जे कितें म्हणटा रे भाई हेका कितें म्हणटा मसाला डोसा. आयज खंय मसाला डोसा जितले हांगासर भावीक फ्री ऑफ कॉस्ट मसाला डोसा जितले भावीक भक्त हांगासर जे मंटपान जे दर्शनाक गणरायाचे येतले आणि चित्रकले स्पर्धे खातीर पालक शिक्षक सगळे येयल्लेले आसा तेंच्या खातीर तेणीन हे उपलब्ध करून दवरलेले आसा. आयज मसाला डोसा जाल्यार फाल्यां खंय भेलपुरी आसा. तशेंच परवा मसाला हे मरे ते चण्याचे मसाला चण्याचे ते आसतले तोंडाक. अशे प्रत्येक दिसा एक कार्यक्रम हांगासर तेणीन सगळ्यां खातीर स्वादिश्ट अशे दवरलेले आसा. आणि तेका हांव अशें मागता प्रदीप शेटयाक की ह्या गणराया कडेन तेणी हे जे सगळे खाद्य पदार्थ दवरला आणि गणरायान तेका खूब अशें उदंड आयुश्य दिवचे. हे फुडल्या वर्सा असोच तेणीन हांगासर हो सगळो कार्यक्रम खाद्य पदार्थ तो घडोवन हाडचे अशें हे हांगासर सगळे प्रत्येक दिसा चलता. आणि फाल्यां कार्यक्रम आसतलो, फाल्यां कार्यक्रमाकूय परत तेजोच हातभार आसतलो. आणि हांगा तुमी पळयलां आसतलें जे आमच्या माटवा कडल्यान गणपतीच्या ते सकल पुलीस स्टेशना पर्यंत हांगासर खूब अशे तरेतरेचे हांगा बॅनर लागलेले आसा. ते बॅनर लागला कित्या खातीर बेश्टे आमी बॅनर लागनात, सगळ्यांनी आमकां डोनेशन दिल्लेलें आसा आणि हो कार्यक्रम हांगासर आमचो सुरळीतपणे जाता. तेका लागून तेंचे आमी खूब अशे अभिनंदन करता आणि तेंकाय गणराया कडेन मागता की तेंकां आयुश्य उदंड मेळचें इतलें हांव मागता. हे जे खावपाचे पदार्थ दवरलेले आसा ते फ्री ऑफ कॉस्ट आणि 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 ते आसा न्हू ते रातचे 10 पर्यंत खुला आसतले. कोणीनूय हांगा देवदर्शन घेवं येता, कोणीनूय खावं येता. हांगा प्लेटी सगळे चमचे सगळे SS कॅटरिंग त्या मालकान सगळे दवरलेले आसा. आणि तशीच ही जी गणरायाची जी जागा आसा ती आमकां सदांच उपलब्ध करून दिला. पयलीं आमचो गोंयचो उपमुख्यमंत्री बाब फ्रांसीस डिसोजा तो पयलीं आमकां हांगा सपोर्ट दितालो. तसोच तेजो आतां पूत बाब जोशुआ डिसोजा जो गोंयचो उपसभापती जावन आसा तेणीनूय आमकां भरपूर अशे हेल्प केल्लेले आसा, मदत केल्लेले आसा आणि हो कार्यक्रमांक तेजो सदांच आमकां तेंको आसता.
दुर्गेश चोडणकर हेच्यांनी मातशें स्टेजीर येवचें. सगळ्यांनी मातशें ताळयो मारच्यो बऱ्यो. भुरग्यांक प्रोत्साहन येता. आद्या पोकले हेच्यांनी मातशें स्टेजीर येवचें. श्रवणी सातर्डेकर, दुर्गेश नाईक, दुर्गेश नाईक, जे माचेर येवचे. आणि हांव मागता की आमचे आयचे गेस्ट निलेश सावंत हेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी फर्स्ट सेकंड थर्ड ही तिनूय प्रायजां दिवची. लक्षिका चोडन, आणि आता फर्स्ट प्लेस शौर्या म्हापसेकर. शौर्या म्हापसेकर जेंका प्रायजां मेळिल्ली आसा, प्रशस्ती पत्रक मेळ्ळा, तेंच्यांनी कोणी घरा वयचें न्हू. एक मागीर ग्रुप फोटो काडुया. कोणीच वयचें न्हू. सुपुत्र जावन आसा नवीन सावंत. मोठ्यान ताळ्यो जावच्यो. अर्णव कलंगवा पेडणेकर, पूर्वा पेडणेकर, पूर्वा पेडणेकर, पूर्वा पेडणेकर. ताळयो जावनी. आमच्या भुरग्यांक मातशें तितलें प्रोत्साहन येता. आनी तशेंच आता फर्स्ट प्लेस परिधी वांयगणकर. फर्स्ट प्लेस परिधी वांयगणकर. ज्युनियर आणि सिनियर कॅटेगरीन ती सगळी प्रायजां आमी दिल्लेली आसा. आणि जी आता प्रायजां आमचे कडेन उरलेली आसा ती तेंचे जर पालक आसा जाल्यार तेंच्यांनी आमचे कडसून ती घेवन वयची. पूर्वा व्यंकटेश पेडणेकर, अर्णव कलंगुटकर, कृष्णा मातसो फुडें येवचो. हे जजीस आसले ते आमचे खोल्ले गांवचे आसले. बरे जज करपी चित्रकले स्पर्धेचे. तेंच्यांनी बरे तरेन हो कार्यक्रम घडोवन